हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. भाई, फाल्यां तुजो दीस, परवा म्हाजो दीस. कितें रे, हॅपी दिवाली इन एडवान्स. आतां तुजी एक खबर आयकली हांवें. तूं खंय पिवपाक बसलेलो दोग तीग जाणांक घेवन, आनी तूं थंय गजाली करतालो. खंय कोणाचेर तरी एका बायलेचेर टिका करतालो. आतां पळय, तूं खंयच्या पदाचेर आसा तो तुका खबर आसा आयज. आनी त्या पदाचेर आयज तूं बसलेलो आसतना असले चीप गोश्टी जे तूं करता न्हू, ते सोबानान तुका. ती बायल मरे कोणाची आवय, कोणाची भयण, कोणाची मैत्रीण, कितें तूं मरे तेंच्या बद्दल मरे अशें उलोवं नाका आनी वायट उद्गार काडूं नाका आनी कोणाय बरोबर कनेक्शन लावन दिवं नाका. तूं पळयला तेंकां? हां, कितें रे? आनी अशी डिसंट जी कोण मनशां आहा न्हू, तेंचेर मरे टिका जाल्यार मात सुद्दां करूं नाका. हें तुका सोबाना, हो तुजो लेवल न्हू. कितें रे? आनी सोऱ्याच्या टेबलाचेर तरी तूं असले गोश्टी करूं नाका. कळ्ळें तुका? आमकां खबर आसा रे, तूं कितें कमी आहा भाई. तूं कितें कमी आहा? तुजे नाचे कमी आहा? तूं रंगरलिया थोडी केल्यान रे, थोडे नाचयल्यात रे तूं. आतां तूं सभ्य म्हणून दाखयता. आतां खंय तोंड मारूंक वयता आसतलो तो आमकां खबर ना, पूण लोकांचें नांव मात पिड्ड्यार करूं नाका प्लीज. तुज्या हांव पांयां पडटा. कळ्ळें तुका? कित्याक हांवें जेन्ना ती गोश्ट आयकली न्हू, हांव त्या व्यक्तीक सारको वळखता. आनी ते जे व्यक्ती आहा न्हू, कितें ते मरे असल्या भानगडीन केन्नाच पडचे ना. हांव 100% तुका बरोवन दिवंक शकता हो शंकर पळोवची. कळ्ळें तुका? आनी हांव जेका मानता न्हू, तेजें नांव तुका मात हांव पिड्ड्यार करूंक दिवचो ना. हें उगडास दवर. हांव म्हाका जे दिसा उलोवचें पडलें न्हू, हांव नांव घेवन उलयतलो. हां, कितें हांव तुका वगी रावचो ना. तुका मरे जें काम करपाक हाडलां न्हू, तेंच काम कर. तूं जेन्ना 4 चौग वांगडा बसता न्हू, तेन्ना मरे तेंकां विचार, आपूण कसो आहा, आपूण कशें काम करता. तुमी आपल्याक जो हाडलेलो न्हू, तेचेर आपूण खरो उतारला. तुमी खूश आहा म्हाज्या बद्दल. कितें आनीक कितें काम करपाक जाय, खंय डेव्हलपमेंट करपाक जाय, खंय कितें पाड पडल्या थंयसर कितें बरें करपाक जाय, हे गोश्टी विचार. तुमकां कितें जाय, तुमकां कितें नाका, हे गोश्टी उलोवपाचें मरे तूं. कोण हें तेच्या वांगडा नाचता, तो हेच्या वांगडा नाचता, हे तेच्या वांगडा स्कुटरीर बसून गेले, ते हेच्या वांगडा धांवन गेले, हे खबरी तूं करपाचें रे? हे सोंपता रे तुका? ही पचपचीतपणां मरे सारकी. ही चीप जाली मरे सारकी. अरे घरान 2 बायलां सुद्दां आसतात, ती सुद्दां असले गोश्टी करिनात. म्हटल्यार तूं खंयच्या लेवलाचो हें रे, खंयच्या लेवलाचो राजकारणी रे तूं? सोंपता रे तुका? हें सोंपता? पुरो कर भाई. हे खबरी करपाक तुका हाडूंक ना. कितें रे, कोण कितें करतात न्हू, तें करूं. तेंचे ते पर्सनल प्रॉब्लम. तूं मदीं पडोन थंयसर तेंची नांवां पिड्ड्यार करूं नाका. आनी ज्या व्यक्ती बद्दल उलयला न्हू, कितें रे, तेजी गॅरंटी हांव घेता. प्रामाणीक मनीस ते. हां, प्रामाणीक मनीस ते. लोकांचें नांव पिड्ड्यार करनाका. आनी परत म्हाका जर आयकोंक येयत न्हू, कितें रे, हां, रांबा हो बायेचो घोव करतलो हांव तुज्या. देव बरें करूं.